गिफ्ट रे तुका दिता रे हो. Serial number 628, Siddesh Naik. सिद्धेश सिद्धेश एक मिनिट हा सिद्धेश हांगा पळय हांगा तुम्ही आज वोट कास्ट केले त्याबद्दल सांगा. वोट आमचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा तो सगळ्यांनी तो करपाकूच जाय आनी म्हाका दिसता गोंयच्या सगळ्या नागरिकांक तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव रिक्वेस्ट करता की तांणी आपलो हो जो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा तो वोट हो एक्सरसायज करचो आनी मोठ्यान मोठ्या संख्येन तांणी भायर सरचें. आज हो लोकशाहीचो एक उत्सव आसा आनी हातूंत मोठ्या संख्येन तांणी सहभागी जावचें. सो कितें हें आसा फाटले 5 टर्म जे प्रेम आनी जो सपोर्ट सगळ्या लोकांनी दिल्लो आसा तोवूय ह्या सोबॅटोमाक सुद्दां मेळटलो हातूंत मात्तूय दुबाव ना. कारण ज्या तरेन आज सकाळच्यान वोटींग चालू जालां लोक कंटिन्युअसली लोकांचे फोन येत आसात. लोक ज्या जाग्यार मेळटा थंय आमकां बऱ्या तरेन रिपोर्ट आमकां मेळटा आनी लोकांनी भरभरून प्रतिसाद लोकांचें प्रेम हें ह्या मतदानाच्या माध्यमांतल्यान व्यक्त जाता. लोकांक विनंती करता पयलीं म्हणल्यार आपलो वोट जो आसा तो वेस्ट करचो न्ही. आज जरी सुटी आसली जाल्यार मतदान करपाक तांणी सगळ्यांनी येवचें. कारण वोट मतदान हें तुमकां संविधानान तुमचो रायट म्हणून दिल्लो आसा वो तुमी एक्सरसायज करचो. फाटली 5 टर्म जशें तुमचें प्रेम मान्य श्रीपाद नायक तुमकां मेळ्ळा तुमचो सपोर्ट मेळ्ळा तसोच ह्या सर्वेटमाक सुद्दां तुमी दिवचो आनी नक्कीच दितले हातूंत मात्तूय दुबाव ना. इतले रिक्वेस्ट सगळ्या वोटरांक करता. तुम पळयतात GNH.